हांव गुरुदास कामत म्हगेल्या यूट्यूब चॅनला भितर तुमकां सगळ्यांक हार्दिक स्वागत करता. पळया काल देखून आमी आयिले, काल एक दोन व्हिडिओ बी केला हांवें. मागीर आमगेले तुमकां सगळ्यांक गोत्त आशिल्ल्या वरी आमगेले गोकर्ण संस्थान पर्तगाळी जीवोत्तम मठ हाका सार्ध पंचशतमान उत्सव आज देखून स्टार्ट. आमी मुंबय देखून वॉलंटियर टीम येवन काली मागीर थंय हांगा म्हणलें आज देखून आमगे रियल ड्युटी स्टार्ट. पळय आमकां हांगा हें हाजें आमकां पळय हें लुंगी शाल आनीक आनी हें किट तुमी काल पळयले उरतले. आमगे स्वामी आदी वर्शी आमकां तेला बाटली साबून आनीक टूथपेस्ट ब्रश त्यानंतर आमकां हें कसलें बाकी कसलें घाय घे जाल्यार म्हळ्यार बँडेड म्हळ्यार दांतोणी वळोवंक घेवच्याक ईच एंड एवरी आमकां किट्ट आनी प्रतांनी दिल्लें आसा. तुमी काल पळयले उरतले स्वामी हातान आमकां दिल्ले. हां तशेंच आयच्या दिवसातून आमगे रियल ड्युटी स्टार्ट केली. ऑलरेडी आमगे 6 घंटे खातीर ड्युटी ते आमगेले म्हळ्यार सकाळी बॅटरी उठू लोक एकत्र वचना आमी 4 लोक मुखार गेल्ले आसाची. आतां हांगा हांव आनीक मेगे हांगा आनी गणेश आसा. जय श्रीराम. आनीक आमगेले हो अरविंद प्रभू आनी गणेश आनी अरविंद प्रभू काल रात्री तांणी 12 घंटे पसून तांणी थंय वाडता आशिल्ले भटमामानीक. तशें आमी चिकेची लेट गेले म्हणजे ताणें पयलीं आयले पयलीं गेल्याची आतां आमी वताची. आज आमी प्रॉपर ड्युटी आमी शेअरिंग आनी करचें आसा. म्हळ्यार सकाळी मॉर्निंग बॅटरी कोण वचचें कडेन लास्ट लेट पसून कोण रावचें ते वटून आमी उलोवचें आसा. आतां पयलीं वचून रामा दर्शन करून रामा पांय पडूं स्वामेल देवा पांय पडूं आमगे ड्युटी लागया. जय श्रीराम. जय श्रीराम. सीतापती प्रभू रामचंद्र की हांगा आमकां अशी B1 B2 अशी B3 आनी B4 अशी 4 हांगा व्हड अपार्टमेंट बांदिल्ली आसा. आनी पुराची 1 BHK 2 BHK म्हळ्यार 3 BHK अशी रूम्स आनी पुरा हांगा दिल्ली आसाची. तर आमकां थंय रावचें दिल्लें. आमकां हें B3 म्हणिल्लें हे अपार्टमेंटा भितर आमी रावचे आशिल्ले. म्हळ्यार हाजे नंतर हे प्रोग्रामा नंतर बी हांगा पर्तगाळी आयल्यार 1-2 दिवस 4 दिवस राबून आमी एन्जॉय करचें भारी बरें जाता. स्वाम्यान आमगे सगळें समाजा खातीर हें केलेलें आसा. तुमी सगळे येवन हाजें लाभ घेवका म्हणून हांव मागूंक येता. चरण सरोजम सांदनीलामृतापम जगन्निहित पाणिं मुंडनं मुंडनानां तरण तुलसी माला कंदनं कंदनेत्रं सदैव देवलहासं विठ्ठलं चिंतयामि. वीर विठ्ठल आले स्वामी देवालय रामदेवालय दर्शन करायचे. 5 दिवसाचे काम आमी आतां सुरू करचे वता आसाचे. पळया हें हांगा सेवादार आनी VIP लोकां खातीर आज हांगा हें तयार केल्लें आसा. हांगा पळय वॉलंटियरांनी पुरा आमगेले सकाळी 6 घंटे उठान येवन पुरा तयार केल्लो आसा. आतां हांगा जय श्रीराम. पळय आमगेले मुंबयच्यान 17-18 लोक आयिल्ले आसाचे आनी कारवारच्यान एक 8-10 लोक आसाचे. सगळे मेळून आज आमगे डिपार्टमेंट हें आमगे डिपार्टमेंट हेड खंय गेलो आमगेलो. हां पळया आनी VVIP आनीक प्लस हांगा सेवादार सगळे सेवादार समिती आनीक हांगे खातीर आमगे पुराची वडाळा मठाचे 17-18 लोक प्लस आमगेले कोयनूराचे बी डिपार्टमेंट बी आसा. कोयनूर हॉटेलाचे प्लस प्रकाश भट माम आमगेले वडाळा बी आसा तो कोयनूर बी आसा 2 in 1. तशें आमगेले गणेश हरिओम हरिओम तशी आनी पुरा कारवारचे. हांगा आमगेले हो विनो कशी पुरा तयारी बारी चंद्रितीन चलता आसा. आज फर्स्ट डे हांगा आजी आमगेले डिपार्टमेंट आमकां VIP आनी सेवादार वाडचे दिले. ब्रेकफास्ट लंच डिनर हय ते हांगा उठो लोकांक हांगा व्यवस्था केले. हें पळया अशें आमी पुरा सेटींग करून दवरलें आसा. आतां थंय थोड्या वेळे भितर हांगा पुरा एक लोक ब्रेकफास्टा खातीर सेवादार हांगा येतले. आनी कारवारचे टीम लिडर कोण कारवारचे हे आमगेले मुंबयचे वडाला कमिटींतल्यान 18 लोक आयल्याचे. हय तसे सोशल काम करचे. तर आनी 8 लोक कारवारचे साहित्य शिकरे जय श्रीराम. बरे रितीन चंद्रितीन आमी सगळे मेळून आमी तुमी म्हणणे सगळे आमगेले घरचे. एक्सप्रेस जय श्रीराम. श्री रामचंद्र जी की जय. श्री रामदेव विठ्ठल हनुमान की जय. श्री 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 विद्याधीश तीर्थ स्वामीजी महाराज की जय. हांगा आतां सकाळी टिफिन ब्रेकफास्ट हांगा सुरू जाल्लो आसा. हाजे हांगा कसो आयटम कसो हाजे हें गाजर हलवा मागीर हें कसो न्हय इडली मागीर वडा मागीर सांबार मागीर चटणी आनी मागीर फोव मागीर च्या कॉफी थंय दवरलो आसा.
असे पुरा आमगेले व्हॉलेंटियर म्हणा रामसेवक संघ म्हणा तशीची हां जय श्रीराम जय श्रीराम हॉस्पिटल सुरेशणा हां हांव काली येवन पावलो अशी सकाळी हांगा ऑलरेडी 7 गंटेक सुरू जाल्लो आसा आनी पुजा आनी पोराची जय श्रीराम येरशी पनवेल जय श्रीराम पळय हांगा मंगळूर देखून हांगा व्हॉलेंटियर टीम आयिल्लो आसा अम्मा नमस्कार हो हा मंगलाराम कितलो आयले तुम्ही कितलो आयले हांगा 10 लोक आयल्याचे वय हा पळया प्रत्येक गांवच्यान आयिल्ले आसाची तशी आनी मंगळूर दाखलो मंगला राम टीम हांगा आयिल्लो आसा 10-11 दिवसां खातीर सेवे खातीर हा जय श्रीराम हे आमगेले मठाचे महाद्वारांत हांगा एंट्री पळय हांगा फाल्यां मोदी येद्दी करून फुल्ल सेक्युरिटी हें आसा टायट आसा तशें हांगा पळय बॅग गीग आसा म्हणून सांगलें व्हड बॅग थंय ते मागचे दिकान हांतुल्यान स्कॅनिंग करून भितर वताची हे देख पळय हांगा तशें हांगा फुल्ल सेक्युरिटी आनी आसा 550 इयर्स हांगा गेट अशी भितर वचून तशी हांगा आज कसकसन खंय कसकसा आसा ते पुरा हांव तुमकां जय श्रीराम मुंबय जय श्रीराम जय श्रीराम पळय हांगा येद्राकाची वेलकम उदा गिता दिवच्या हांगपुराची न्यूजपेपर हे तेवट दिवच्या जय श्रीराम अशीची राम मंदिरात तू शूटिंग करते सांगलं ना हय जय श्रीराम पळय आमगेले मुंबय जना दोनी हांगे वय आमगेले अण्णार बायल आसा वयन्यो आयल्या आसाची हां तशी आतां पळोवया हांगा सेवा कावंटरांनी पुरो खंय कसकस आसा त्या पुरा दाखोवया म्हणून हो व्हिडिओ हांव करता आसा हां हांगा तग देवूळ भितरी थंय भितरी दिसता राम मंदिर एंट्री हांगा उजव्यान म्हळ्यार हांगा ह्या दिकार हांगा सेवा कावंटर आसा हांगा सेवा कावंटर जय श्रीराम पळय हांगा बरयलें आसा इन्फॉर्मेशन डेस्क म्हळ्यार कसं न्ही तुमकां माहिती जावं जाल्यार तुमी हांगा येवन तांगे रिसेप्शन तांगेले विचार तुमी माहिती घेवीत तशी हांगा हें सेवा कावंटर जय श्रीराम हां जय श्रीराम आनी पोराची आमगेले मुंबयचे टीम सुरेश कामत एंड टीम आनी हांगा सेवा कावंटर हांगा आसा तशी तुमी ऑनलायन केल्लो आसतली कितें सुरेश कामतीन सांगिल्ल्या त्या टोकन गिकन परत तुमी हांगा घेवन तुमी सेवे वचचे आसा जय श्रीराम जय श्रीराम महेशा जय श्रीराम हां पळया हांगा जय श्रीराम हांगा कसं तुमगे हें डिपार्टमेंट कसं न्हय अच्छा ते 5500 रस सीट हांगा जावं जाल्यार हांगच्यान घेवचे हय हां पळय हांगा हे रामा मुर्तीचे हांगा 5500 रुपीज ते रस सीट आसा आमी ऑलरेडी मस्तीत लोकांक आमी आमगेले जप केंद्रांत दिल्लो आसा आतां कोणाक थंय घेवचें जालें ना आतां हांगा येयले तेवढे घेवंक म्हणून इच्छा आसल्यार हांगा हे कॉन्ट्रा येवन तांणी घेवीत हांगा हे माहिती केंद्र म्हणजे तुमी हांगा कसं माहिती दिताची हय तेन्ना हांगा येवन दिवचें जाता जो मनुष्य सेव करता हय टोकन दिता दाखया टोकन दाखया असल टोकन आहे विंगड सेवेक विंगड टोकन असे ते टोकन घेऊन गेले की तांकां ते प्रसाद आनी पुराय मेळटा हां जय श्रीराम हांगा हें लॉजिस्टीक म्हळ्यार हांगा तुमकां अकोमोडेशन डॉर्मेंट्री आनीक हाजीपुराची
उदय भटमाम नमस्कार. जय श्रीराम. जय जय श्रीराम. पळया हांगा कसं माहिती किती जाव कला हांगी येऊ का तुम्ही हांगा देवस्थानाक हांगा राईट सायडाक आसा भितर आयली भितर ऑफिस आसा हांगा उदय भटमाम उरता हय अकोमोडेशनाचे. तुमगे नांव सांगा. श्याम नायक. हां आनीक नरसिंह पै भाई. हां आनीक व्यंकटेश्वर हांगात ना आता हांगा उदय भटमाम हांगा आसाची अशी हांगा कोणे ना कोणे उरताची तुमकां पुराची माहिती मेळटा. हय हां तुमगे नांव कसं पुरा. स्वाती भट सिद्धार्थ भट. पळय अशी हांगा कोणे ना कोणे उरताची तुमकां कसली माहिती जावं रे देवस्थाना भितर आयली भितर राईट सायडान हें ऑफिस आसा. जय श्रीराम.